कीर्तन 51 बोगसणे खातीर प्रार्थन। काकूळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान तुजे व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड। म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर। म्हज्या गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पातक आसा सदांच म्हजे मुखार। तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पातक केलें। जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें। देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवंत परमाण दिताय तेन्ना चुकी वीण। पळय, हांव गुन्यांवान जल्मल्लो, पातकांत म्हजी आवय म्हाका गर्भेंत सांबाळली। पळय, काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता। म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय। हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो। धू तूं म्हाका आनी हांव इमाप्रास धवो जातलो। संतोशाचो आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी, आनी तुवें फूड केल्लीं हाडां नाचतलीं। म्हज्या पातकां मुखार तुजे मुखामळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड। एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल। तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घालिनाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजो कडचो काडी नाका। तुजे सडवणेचो संतोश परतून म्हाका दी, उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ। खोट्या मनशांक हांव तुजी वाट शिकयतलो, आनी पातकीं तुजे अशीं परतून येतलीं। मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारका, आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली। उगड म्हजें वोंट सर्वेस्परा, आनी हांव तुजी स्तुती करतलो। बलिदानां तुका मानवनान, होम बलयो हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय। दुखेस्त आत्मोच देवाक मानवता तें बलिदान। दुखेस्त आनी कालत्या काळजाचो देवा तूं तिरस्कार करिनाय। तुजे दयेन सियोनाक तुजें बरें मोन दाखय, जेरुसलेमाच्यो वण्टी परतून बांदून दी। तेन्ना तुका मानवतलीं खरीं बलिदानां, होम आनी संपूर्ण भस्मिल्ल्यो बलयो, आनी तुजे वेदीचेर जातलें पाडकांचें समर्पण।